नमस्कार, हांव ब्रांको तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खोबरा पत्राक येवकार दिता. अस्तोरी आंकवार वो काजारी आसूं सुरक्षीत आनी कायद्यान गोरपाट करूंक सगळ्यांक अधिकार आसा असो सुप्रीम कोर्टान ब्रेस्तारा दीस म्हत्वाचो निर्णय दिला. मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेग्नन्सी कायदो आडेचो आसा आनी घटनेंतलो बुन्याद नासलेलो म्हत्वाचो कायदो आसा, कित्याक त्या कायद्या प्रमाणे आंकवार आनी काजाऱ्या अस्तोऱ्यां मदें अंतर केल्या तातूंत फकत काजारी अस्तोऱ्यो कुडीची कुशालकाय भोगतात दिसता अशें नितीदार डी.वाय. चंद्रचूड, नितीदार ए.एस. बोपण्णा आनी नितीदार जे.बी. परिदवालान निर्णय दिताना सांगले. And on this delicate matter on which Supreme Court has passed the order, I feel as a women should have the right to decide what happens to their bodies. So, whether it is abortion or any other health related issue, women should have the complete say. Now the question is whether the girl is married or unmarried. The issue is here that when you are a mother, you have to look after a child emotionally, mentally, physically, spiritually, and the mother also has to be emotionally, spiritually, mentally prepared that I am going to nurture this child to the best of my abilities. Now, when all these parameters are not met, then it is not fair for the girl or the woman to become a mother. Becoming mother and becoming a responsible person for another human being is a huge responsibility. And to keep that relationship a very sensitive and healthy one, it is better for society to have mothers who are responsible and to have children who are well nurtured emotionally, mentally, physically, and that is very important for our society at large. Today I'm very happy to hear that the Supreme Court has stated that the women have a safe and legal right for abortion. I mean, irrespective whether you're married or unmarried. Because today a lot of women, do not get the support either from their fiancé, their husbands, or their boyfriends. And some of them are either forced to have, children in spite of they not wanting to. So these rights are very important for the women so that, we can decide what we want for our future. With everything increasing and the lifestyle being so expensive, having a child being brought into this world is a big responsibility. So that solely depends on the mother. And I think so we as a country had this legal right for the last 50 years. And today even Supreme Court, supporting it and stating the same, where up to 24 weeks even, a woman can have abortion when she takes that decision last minute. I think so. Thank you so much, because this will open up the eyes of our society where women should not be forced, and women have the right to have the children when they want and how many children that they want to have. A story by Clinton D'Souza for Herald TV. वास्को खारीवाडा हांगासर मोनान सारको नासलेल्या मनशाक बडयलो देखून वास्कोचे पुलिसेन ब्रेस्तारा दीस अनवळखी मनशां डिझेबिलिटी एक्टा खाल केस बरयल्या. भुरग्यांक पळोवन व्हरता म्हूण गुन्यांव घालून मोनान सारको नासलेल्या मनशाक एक जोमो मारता तो व्हिडिओ सगळ्याक जालो. ताचे वेल्यान वळख घेवन पुलिसांनी ते एक जाणांक धरले. वास्कोचे पुलिसेन सौदागर राईन, बसवराज राठोड आनी अनवार कालिगेर हांकां धरल्यात. पयर सांजचो एक इन्सिडंट जालो ना कारीवाड्यार, जेन्ना एक कोण एक अननोन मनीस आयलो आनी ताणें एक भुरग्याक थंयच्यान उखलपाचो ट्राय केली. सो तो लोकांक दिसलें की तो ताका किडनॅप करता म्हणून, आनी तेन्ना लोकांनी त्या भुरग्याक सायडी काडून तो पळय जो मनीस थंय आयिल्लो डीन जोन्स ताका थंय एसॉल्ट केलो आनी बरोच मारलो ताका थंय. आनी मागीर आमकां पुलिसांक कॉल येयली. आमी जेन्ना पुलीस गेले आनी थंय इन्क्वायरी करून कळ्ळें आमकां जेन्ना की तो इज अ मेंटली अनस्टेबल पर्सन. तेन्ना मागीर ताका आमी हांगा हाडलो आनी मेडिकलाक धाडलो आनी मेडिकलाक ताका IPHBक रेफर करपाक लायलो. सो हाजेर आमी काल ऑफेन्स रजिस्टर केलो फॉर एसॉल्टींग वन मेंटली अनस्टेबल पर्सन ऑन अननोन पर्सन. सो मागीर तो व्हिडिओ जेन्ना पळयलो तेन्ना आमी थोड्याच लोकांक तातूंत भितर आयडेंटिफाय केले आनी तातूंतल्यान आयडेंटिफाय करून आमी 3 जाणांक एरेस्ट केले तातूंत भितर. तांचीं नांवां सौदागर निसार, दुसरे गेले बसवराज राठोड आनी अनवर कालिगर, अशीं 3 नांवां तांची.
सो तांकां आतां आमी अरेस्ट केले जातात. सो आनी आमचे आतां फुडले कोण त्या मॉबाक पळय कोण आशिल्ले फॉर असॉल्टिंग दॅट पर्सन ते आमी व्हेरीफाय करप आमची चालू आसा आनी आयडेंटिफाय जातकीर आमी तांकांय बी अरेस्ट करतले. सो म्हजी एकच सांगणें की लोकांक की अशे जेन्ना इन्सिडंट जातात तेन्ना लोकांनी कायदो हातांत घेवचो न्ही. लोकांनी कितें इन्सिडंट जालो कोणी एक्यूज आसा थंय सस्पेक्टेड पर्सन आसा ताका धरून दवरचो. सो धरून ताका मारप एसॉल्ट करप हें तांचें काम न्ही. ताका कायदो आसा. तो कायदो आमी कितें आसता आमी त्या कायद्या प्रमाणे एक्शन घेतलें ताजेर. सो म्हजी लोकां कडेन एकच रिक्वेस्ट की हाजे फुडें केन्ना असो इन्सिडंट जर जालो जाल्यार लोकांनी कायदो हातांत घेवचो न्ही आनी इमिडिएटली पुलिसांक कळोवचें. पुलीस येवन कितें तें एक्शन घेतलें. किरण बोरकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. 24 वरां आदीं रेल विकास निगम लिमिटेडान आनीक एक पावट डबल ट्रॅकिंगाचे उदरगतीचें काम हातांत घेतलें देखून कांसावले, आरोसी आनी भोंवतणच्या वाठारांतल्या लोकांक तें काम करतल्यांक आडायलें. रेल्वे खातीर केबल घालूंक अधिकाऱ्यांनी शेकड्या आदल्यो इतिहासीक खोडयो खणून खेरीत भाशेन आरोसी, सान लॉरेन्स कपेला सामकार आसलेल्यो खोडयो खणून त्यो पेड्ड्यार केल्यो म्हूण गांवच्या लोकांनी सांगलें. ब्रेस्तारा दीस ते अधिकारी डबल ट्रॅकिंगा विशीं आनी केबल घालपाचें काम करूंक आयले तेन्ना गांवच्या लोकांनी तांकां आडायले आनी अशा वेळार थंय लोकां मदें ताण तयार जालो. Today RVNL came to with the entire force of along with the police, Railway Protection Force and Goa Police, and they were at Arosi opposite St. Lawrence Chapel, wherein for the last couple of months they have been digging trenches to lay the underground cables for they claimed it is for the signaling. But we do not have any particular definite information about the works that they are carrying out, precisely because they have not approached with concrete plans to and submitted it to the village panchayat. The village panchayat members, 7 of them were present today, and they, along with the attorney of the Fabrica of St. Lawrence Chapel and Goensa High Court members, objected to the way the works were being carried out in the storm water drain. The trench itself was through the storm water drain. So this has caused a lot of concern to the local villages, and we jointly expressed our concern to the police personnel in the manner in which arbitrarily they were conducting this construction activity, and without even having documentation or title deeds to the said land. Thereafter, we accompanied police personnel and RVNL, and we inspected all the damage that has been done to the stormwater drains. Goensa High Court pointed out and they acknowledged that severe damage has been done to the stormwater drains in the village, which is passing partially through Kumdad land, through Fabrica and private properties. RVNLचे लोक परत आमचे गांवांत चोरयेनी येयल्ले केबलिंग करपाक. सो आमी विचारले हे केबलिंग कित्याक लागून करता. हे केबलिंग आसा ते म्हणटा सिग्नलिंग लागून न्हू, पूण हे फोटीचे गजाल आसा. आयज ते 10 आमंड केबल्स जे 2.5 mmचे असले केबल्स घालून डबलिंग ऑफ ट्रॅकाचें काम चालू करता. आमकां दाखयता एक करता बोलते आनी करता खंय जे 100 वर्सांचे स्टॉर्म वॉटर ड्रेनेज आशिल्ली ती एन्क्रोच करून ती पुरोवन हे केबलिंग करता. आमी विचारले बाबा हे तुमचे कडेन कितें डॉक्युमेंट्स आहा की तुमचो जागो आसा. ते म्हणटा एक ऑर्डर येयला, कलेक्टराचो ऑर्डर आसा आनी एक सर्वे प्लॅन दाखयता. सर्वे प्लॅन इज नॉट द डॉक्युमेंट. आमी विचारले तुमची सेल्डीड खंय आसा. पूण हांव ह्या सरकाराक सांगपाक सोदता, आयज RVNL इज एक्टींग लायक अ स्टेट विथीन द स्टेट. आयज कोर्टांनी तांकां फायन दिलेलो आसा, डिमोलिशन ऑर्डर दिलेलो आसा, तोरी पासून हे एन्क्रोच करिता. सो हांव सांगपाक सोदता गव्हर्मेंट की आमी आमचो गांव UP बिहार न्हू, आमी अनपड गंवार न्हू. आमचे गांव आमी राखतले आनी तुमी होलसेल MLA व्हरले तशें होलसेल गांव विकपाचें काम करनाका. आनी हांव मागता गांवचे MLAक, तूं खंय आसा, तूं न्हिदोन आसा, खंय आसा,
हे MLA ह्या गांवांत आसा हें आमकां कळना. जेन्ना कितें इलिगलिटी चलता तुवें हिंगा उबो रावपा जाय, तुवें हें बंद करपा जाय. A story by Kiran Borkar and Caston Miranda for Herald TV. गोंयांत ॲप आसलेल्यो टॅक्सी सुरू करूंक आपणाचो सरकार थीर आसा म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. आनीक थोड्याच दिसांनी गोंयांत ॲप आसलेल्यो टॅक्स्यो मेळटल्यो म्हूण हांव तुमकां खात्री दितां अशें ताणें सांगलें. टॅक्सींचे भाडें मारप्यांक हे विशीं विचारतोच मुखेलमंत्री तसो उलयला म्हूण ते बरेच चाळवळ्ळले दिसले. Chief Minister Dr. Pramod Sawant said that his government was firm on introducing app-based cab services in Goa. I want to give you an assurance that within few days, app-based taxi service will be available soon in Goa, said Chief Minister Dr. Pramod Sawant. When contacted the local taxi operators in Goa, they seem to be very upset with this statement of CM. Now the highlights of CM's quotes are: I want to give you an assurance that within few days, app-based taxi services will be available soon. He further informed the taxi issue would be resolved in few days and we will get an app-based taxi in Goa. Private taxi operators have been opposing app-based taxi services, claiming it will destroy their business. Local taxi drivers claim commuters will have to pay more if app-based taxis are introduced as their basic fare are higher. Clinton D'Souza for Herald TV. पिरायेची 30 वर्सां जातूच लोकांना आपणाक काळजाची पिडा, रक्ताचो प्रेशर आनी रक्तांत साखर आसा जाल्यार तपासूंक जाय म्हूण सांगून तशें करूंक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान लोकांक विनयलें. वैजांच्या सांगण्याचो आदार घेवन दर तिसऱ्या मनशाक हातूंतलें एक तरी दुयेंस आसा अशें ताणें म्हळें. वैज लेगीत आपूण भलायकेन बरे आसात म्हूण समजून आपणाक त्यो पिडा आसात वो ना ते तपासून पळयनात अशें ताणें फुडें सांगलें. ह्या पिडांक लागून मरणाचो आंकडो वाडत वेता देखून मनशान 40 व 50 वर्सां जातोच न्हय पूण 30 वर्सांचे पिरायेर आपणाची वैजकी तपासणी करून घेवची म्हूण ताणें सांगलें. गोंयच्या हॉस्पिटलांत वर्ल्ड हार्ट डेया निमितान घडोवन हाडलेल्या दबाज्यांत तो उलयलो. मनशाची डेथ कित्या खातीर जाता? एक वीच इज एन मेजर लॉस ऑफ ब्लड. एक्सिडंट जालो, मेजर लॉस ऑफ ब्लड जालो, ताका प्रायमरी फर्स्ट एड मेळिना जाल्यार. नेक्स्ट इट इज अगेन म्हणजे ताका ड्यू टू ऑल द रिजन्स ही गेट द हार्ट अरेस्ट वा हार्ट अटॅक जाका आमी म्हणटा. रुटीन जो हार्ट अटॅक येता ताच्या खातीरूय जावं शकता. पण आतां कार्डियोलॉजिस्टान एक्सप्लेन केले त्या प्रमाणे आमी दर 5 मनीस जर मेजले जाल्यार म्हाका दिसता फॉर फोर्थ वन ना या थर्ड पर्सन्स 5 मनीस लायनीन मेजले जाल्यार तिसऱ्या मनशाक एक तर देर इज एन BP, अदरवायज देर इज एन डायबिटीज, अदरवायज हार्ट डिजीज, एनी वन. आमी बसलेले आहा पळय न्ही, भिवन वचपाची गरज ना. परत बसलेले आहा तेंच्याय पैकी आतां जर सुरू करीत सुद्दां न्ही की बऱ्याच जाणांक आमकां डायबिटीज मेळटली, ब्लड प्रेशर मेळटलो, नाल्यार एनी खंयचो तरी एक हार्ट रिलेटेड कितें तरी प्रॉब्लेम मेळटलो. आमी सगळे जाण म्हणजे बिंग इन अ मेडिकल प्रोफेशन आसूनय बी निग्लेक्ट करतात. खूब जाण म्हणजे मेडिकल प्रोफेशनान आसतना सुद्दां निग्लेक्ट करतात. ताका लागून म्हाका दिसता म्हणजे आमी पयलीं म्हणटाले की इट इज पयलीं आफ्टर एवरी 60 एज, ताज्या उपरांत आफ्टर 50, ताज्या उपरांत 40. नाव म्हणजे वी आर फायंडींग द डायबिटीज आनी ब्लड प्रेशर आफ्टर 30. 30 वर्सांचेर सुद्दां आमकां डायबिटीज, ब्लड प्रेशर आनी हार्ट अटॅक येता आसतना दिसपाक लागला. डॉक्टरान दुसरें नायसली एक्सप्लेन केलें. म्हणजे बऱ्याच जाणांक दिसता आय एम फिट, म्हाका कांयच जावचें ना. ग्रावंडाचेरूच धांवताच पडून अटॅक येयलो आनी गेलो. इज व्हेरी फिट एट द एज ऑफ 35. म्हणजे रनिंग करता, जॉगिंग करता आसतनाच जिमानूच, जिम ट्रेडमिलाचेर आसतनाच म्हणटा तो अटॅक येयलो आनी गेलो. म्हणटा हांव डेली जिमान वता न्हू म्हणटा तो. आय मीन डेली जिम, म्हाका कितें जातलें? बट तो डेली जिमान वता, बट ही नेवर गोज टू डॉक्टर टू चेक हिज BP, अदरवायज टू चेक हिज शुगर. नेवर गोज. म्हणटा आय एम फिट, आय एम गोईंग इन डेली जिम. त्या खातीर जे डॉक्टरान जे एडवायज केलां म्हाका दिसता नाव एटलिस्ट आफ्टर 30 आमी आमचे रुटीन चॅकअप एटलिस्ट द ब्लड शुगर, BP, हार्ट डिजीज हेजेर एकदां तरी करपाक जाय, हाची गरज आसा. Cardiac arrest or heart attack, which was once considered as a disease of old men, now involves younger generation. The causes of heart attack in younger generation are genetical factors, excessive smoking or excessive alcohol intake, or any excessive recreational drug intake, high cholesterol or high BP levels,
high stress levels. Usually the person presents with pain in the left side of chest, neck or arm, or they may have associated excessive sweating, breathlessness or choking sensation. There are instances where the person died on the spot with the result of cardiac arrest. Bureau Report, Herald TV. कलंगूटच्या डॉन बॉस्को इस्कॉलान शिकपी भुरग्यांचे सुरक्षेक लागून आवय बापायां खातीर मार्गदर्शन दिवपी सुचोवण्यो काडल्यात. साबार तरेच्या भोंवडेकारांक आनी सोत नासलेल्या खोबरांक लागून भुरग्यांक पळोवन व्हरतात म्हूण भिरांत उप्रासल्या. देखून आवय बापायनी चतूर आनी सांबाळून रावूंक इस्कॉलाचे समितीन सुचोवण्यो उजवाडा आयल्यात म्हूण इस्कॉलाचो प्रिन्सिपाल सावियो फेर्नांडीस सेल्सान हेरल्ड टीव्हीक सांगले. उजवाडा आयलोल्यो मार्गदर्शनाच्यो सुचोवण्यांनी शिकप्यांनी रस्त्याचेर कशी सांबाळून वचूंक जाय तेवूय विशीं मार्गदर्शन दिलोलें आसा म्हूण ताणें सांगलें. Usually every year we have certain guidelines for our students and the parents, especially being very close to this coastal area of us. We come across different peculiar kind of people, different kind of tourists. So we are always apprehensive for the safety of our children. And now presently there has been some rumors going on, especially about certain children being, someone trying to maybe kidnap or harm a child. So keeping that in mind, the committee of the school got together and we took a decision that we should once again issue these instructions for the people, for the parents in particular and the children, that they should be alert and very careful. And moreover, if you have seen the letter that I have issued, it is moreover a general instruction, not pertaining only to kidnapping as such, but overall. Even now, when our students they walk on the road, we repeatedly tell them to walk on the right side and not to form groups. Walk in such a way that you keep an eye on the traffic, because you don't know what kind of people are driving on this road, and each and every person who is driving has got different things in their mind going on. Some are either in the in a festive mood. We have like a small talk we give the children of how they should take care of road safety, because always our first and foremost motive in the school is safety of the children along with the education. And keeping that in mind, we thought given the present status of the apprehensiveness of the people around, we said we will just issue a letter to the parents to be very careful. Prakash Gadekar for Herald TV. वास्कोच्या 7 जण मुसलमान फुडाऱ्यांक डेप्युटी कलेक्टरान आपोवन तांकां धरून भितर उडोवंक सांगले, पूण उपरांत तांकां खासगी बेयलीचेर सोडले. तांचो संबंद बंदी घालोल्या पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया कडेन आसा अशें समजून तांकां दवरलोले अशें मुर्मुगांवच्या डेप्युटी कलेक्टरान खोबरा माध्यमांक सांगले. आपणाचो संबंद पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया कडेन ना, न्हय म्हूण आपणे तांच्या कसल्याच कार्यावळींनी भाग घेवंक ना म्हूण तांणी सांगले. पता नहीं, सुबह आए मेरे घर पे मॉर्निंग 9:30 को ऐसा 9:30, और आके 5-6 पुलिस आके मुझे अरेस्ट किए. बोलने के चलो साहब ने बुलाया है. हम आकर के पूछे तो मालूम पड़ा कि आज कुछ PFI को बैन किया गया है. तो उसके थ्रू उन लोगों ने हमसे इंक्वायरी की कि आप PFI को जॉइंट हैं, आप मेंबर हैं, जो भी. हमने क्लियरली बता दिया कि हम कोई PFI से जॉइंट नहीं है, हम कोई PFI के मेंबर भी नहीं है. तो इस शक के बिना पे शायद उन लोगों ने हम पे वो रूटीन इंक्वायरी की और अभी यहाँ पे कलेक्टर ऑफिस में लेकर आए बेल ये करने के लिए. देखते हैं आगे क्या. कलेक्टर साहब ने कहा क्योंकि ऐसे गलत चीज़ों में आप मत इन्वॉल्व हो, जो भी है देश के हित में होना चाहिए. ये उनकी तरफ से एक अच्छा मैसेज भी हमको मिला, बस सही है. और हम भी आज तक, आप लोगों ने भी देखा होगा, पूरे गोवा के लोग जानते हैं, हमने आज तक कोई ऐसा गलत काम नहीं किया है जो देश के हित में, देश को हित में ना हो. हमने हमेशा वो काम किया जो देश के हित में है, और आज तक जो भी सही लगता है वही काम करते हैं. कभी बुरा काम, गलत काम आज तक कभी हमने किया नहीं. कभी PFI कोई भी चीज़ों में हम लोगों ने इन्वॉल्वमेंट नहीं है. शाहिद, युअर एडवोकेट, यू रिप्रेजेंटेड देम. कितें जाल्लें आयज, कित्याक आपयल्लें सगळ्यांक? See what has happened now, yesterday the PFI organization got banned. Okay, so in the morning I got a call from one of my known friend saying that Mr. Riyaz Qadri has been picked up from his house. Okay, so when I went to the police station inquiring about what has happened, why he has been picked up from his home, when I reached there were around 7 people, namely probably I know them, most of them I know. Okay, so that was the case was that they are being suspected that these people are going to create unrest in the society. That's it. Just because of there was a suspicion on them, there is no link.
There is nothing. My parties are totally innocent. This is the part and parcel. I don't know what is going on with the police, what pressure they are getting from the government. Those people have targeted my party here. There is just a suspicion. Preventive measures they are taking. That there is a linkage with the PFI. Just because there was a suspicion, they held my parties here. How many people were caught? There were around 7 people here. All are respected citizens of Vasco. And they have been picked up from their houses. Okay, that was a wrong on part of police station. हांव सांगूंक सोदता खरें म्हणल्यार आमी आयज पर्यंत ना PFI मेंबर आसा ना तांकां रुपयाचो केन्ना आमी फायनान्स केलो पूण आयज जे प्रमाणे तांकां जे आयज PFI म्हणटा तें तांकां बॅन केल्लें आसा त्या साठी तेमी आपोवपा जाय पूण हांव म्हणटा कोणाक आपोवपा जाय तेमी पळोवपा जाय नो डावट समज गरजेची आसा जाल्यार समज कोण प्रोटेस्ट करता जाल्यार वेगळी गोश्ट आमी केन्नाच आमची हिस्ट्री काडून पळयल्या जाल्यार आमी आमच्या देशाक विरोध गांवचे विरोध आमचे लोकल हांकां लागून केन्ना आमी अशें करूं ना जाल्यार तेमी चिंतपाक जाय हें पोवचे पयलीं बाबा कोणाक एरेस्ट करपाचें कोणाक ना पॉप्युलर फ्रंट मेंबर आसता बाबा तांकां कितें फंडींग कितें करता आमी आयज 1 रुपया पासून तांकां केन्ना दिल्लो ना आमी मेंबर आमी समज हें बँक जाल्यार बरोबर तेमी कितें चिंतून केलां तें बरोबर केलां आसतलें पूण तितून अशें आमकां दीसभर आमचो हांगा बेस जालो हितून एक दुसरी दिशा वयता बरें म्हणजे आसा थंय कोण आसा ते थंयच उरले जे कोण अशें इनवॉल्वमेंटान आसता ते उरले अशें दुसऱ्याक अशें त्रास करप न्हू आयज आमकां आमी इनोसंट आहा हांव जाल्यार म्हजे हितून इनोसंट आसा दुसऱ्याचे आमी उलोवंक शकना पूण आयज हांव हें म्हणटा की तेमी चिंतून हें करपा जाय की अशें तुमी हें करचें न्हू वायलंट जावपाचें न्हू की बॅन केला म्हणून तुमी पूण आमकां संबंद ना न्ही समज हांव मेंबर आसलेलो नाल्यार आसलेलो जाल्यार तुमी म्हाका हें करता म्हणून करूं शकता तितून आमी मेंबर ना तेमी पयलीं पळोवपा जाय की बाबा कोण हितून मेंबर आहा कोण हितून आपयले की तुमकां पुलीस घेवन आयले ना म्हाका आपयले ते थोडे जाण म्हणटा तांकां पुलीस घेवन आयले हय तांकां तेंचे खबर ना म्हाका आपयले तेमी कितें जालो फायन पूण म्हाका दिसता की हांव जाल्यार इनोसंट आयलो हांवें केन्नाच असले हितून केन्ना आमी पार्टिसिपेट जावंक ना हांवें समज आतां ते म्हणटा की देशाचे विरुद्ध काम करतात अशे थोडे ऑर्गनायजेशन तितून आमी जाल्यार केन्ना पार्टिसिपेट जावना आनी आमी तसल्यांक केन्ना आमी लागीं करयना इन्फॅक्ट्रेशन काय ना तेमी आतां म्हणलां की अशी बाबा कितें आयज तेमी बॅन केला म्हणून फाल्यां समज रस्त्याचेर तुमी हें करत कित्याक बॅन केला बी म्हणून ती क्वेश्चन रेज करत पूण तेमी आमच्या लागीं ते बरोवन घेतला आमी तशें केन्ना आमी केलां अरेस्ट कित्याक there is no such serious issue as such. When they have been produced before me on the apprehension. Only an apprehension. There is nothing adversely reported against them. And as a precaution, we have released them on a personal bond. And accordingly, I will conduct the inquiry, or I may give a direction to the police also after conducting an inquiry that something is suspicious against them. Nothing more. At this point, I cannot say anything. What is the issue actually? See, you are aware that then the gazette has been published by the Ministry of Home Affairs regarding the PFI activities or the antisocial elements or the spread of the various activities which are being illegally being done by them. In that connection only, this is being as a preventive measure. The police are doing all these inquiries in the present matter. Nothing else. Yeah, thank you. We don't have anything serious on it. Nothing serious here. No Yes, PFI yes. Linkage. No linkage as such. I have found anything on it. Okay, sir. Yes, thank you. Kiran Borkar for Herald TV. सियोलेच्या लोकांन इबाड जालोल्या रस्त्या आड आनी खेरीत भाशेन होली क्रॉस इस्कॉलाशी आसलेलो रस्तो बरोच पिड्ड्यार जाला देखून आवाज उठयलो. गांवच्या लोकांच्या सांगण्या प्रमाणे गांवांत आनी खेरीत भाशेन इस्कॉलाशी रस्त्याक खुबशीं फोणकुलां पडलेलीं आसात आनी हे परिस्थितीक लागून थंयसर खुबशे उपसूग जातात. नमस्कार, माझे नाव विराज. आता आमी होली क्रॉस स्कुला कडेन आसा आनी हो मदलो रस्तो जो वांयगणांसून वयता. एक सांगा म्हटल्यार पेडणेम तालुक्यांतल्यान सगळे जे कामाक वयता पळय तो होच रस्तो यूज करता. प्लस शिवोलचे कोण आहा ते होच रस्तो यूज करता कळ्ळें तुका. आनी सकाळच्या ह्या रस्त्याक इतलें ट्रॅफीक आसता की एक्सिडंट हांगा जातात. कारण की हे सगळे वणके बी पडल्या पळय
सकाळी आतां टायम जाला 11:15 सकाळची कळ्ळें तुका 1 वर पयलीं ऑलरेडी एकले बायले उखलून गेल्ले पडलेली ती हांगा वणकेच वाटयता पडली ताका व्हरोन हॉस्पिटलान व्हरोन आतां घरा वयता म्हणून आनी एक एक्सिडंट हांगा परत कळ्ळें तुका आतां परत ह्या भुरग्याक व्हेला हॉस्पिटलान दिसाक आतां 2-2 तर हांगा एक्सिडंट असो घडत रावत जाल्यार ऑथॉरिटीन कितें करूंक जाय मातशें कोण आहा पळय कन्सर्न ऑथॉरिटी तेणें हें मातशें वणकें तरी भरूंक जाय हॉट मिक्सिंग हें करिना तें करीत ना एटलीस्ट वणकें तरी भरा लोक पडचे ना जीव गेल्या उपरांत मागीर वणको भरून तो कोणाक कपलार घालपाक कोणाच्या पयलींच वणकें भरूंक जाय न्हू कोणाचो जीव वयच्या पयलीं ऑलरेडी 2 जाणांक उखल्ले आयज अशें कितले जाता आसतले एक्सिडंट आतां आयज हांवेंनूच 2 जाणांक हेल्प केलो हांगा सो मागता की कोण कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तेंच्यांनी हो मातशें रोडाचें कितें आहा तें वणकें तरी भरचें नाल्यार हॉट मिक्सिंग तरी करचो म्हणून फाटींच इलेक्शनाच्या पयलीं हांगा थोडो स्ट्रेच आसलो तो हॉट मिक्सिंग केल्लो तेंच्यान पूण परत आसलो तो तेंच्या आतां ते वणगे पडलेलो आहा सो कामा बद्दल तेंचे कशें तुका दिसता काम तशें बरें जायना हें जाल्लेंच आहा न्हू हें पळयतात तुमी कळ्ळें तुका हे कॉन्ट्रॅक्टर पळय कोण करता न्हू तेंचे कडल्यान बरोवन घेवंक जाय हो हॉट मिक्सिंग केला पळय तो 3 म्हयन्यान गेलो तर जाल्यार तुज्या खर्चान तुवें करूंक जाय म्हणून जाल्यारूच ही कामां सारकी जातली नाल्यार कांय जावचें ना कॉन्ट्रॅक्टर हे रस्तो करता पळय तो करतात त्या खातीर परत ताका कॉन्ट्रॅक्ट मेळनाका परत पयशे खावनाका कळ्ळें तुका तशें हें सगळें कामां ही अशीच आहा सो काम करून घेताना तेव्हा खरेंच त्या स्टँडर्डाक मॅच जाता काय अशें काम करून घेवंक जाय तें नाजाल्यार हें काम करून 2-2, 3-3 म्हयन्यांनी परत वणकें पडोन आनी परत लोक पडोन मरोन कांय फायदो जायना. This Prasad Polji for Herald TV. डॉन बॉस्को ऑरट्रीन घडोवन हाडलोल्या आनी फातोड्डा डॉन बॉस्को ऑरट्रींत जालोल्या गोवा ज्युनियर अंडर-18 स्टेट बास्केटबॉल चॅम्पियनशीप कपाच्या खेळांत डॉन बॉस्को फातोड्डान कामिकाझे सालिगांवा आड 60-6 ते 18 पॉयंटांनी जैत जोडून शेवटाच्या खेळांत प्रवेश केलो. डॉन बॉस्को फातोड्डान एक सारको बरो खेळ करून आपणाचो उंचलो जागो राखलो. आपणाच्या पंगडा खातीर निलेशान 14 आनी झॅकान 20 जैताचे पॉयंट्स जोडले. जेसनान सालिगांवच्या पंगडा खातीर 12 पॉयंट्स जोडले. Give the screen, give the screen. Zinastia Norona for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेरल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. देव बरी रात दिवं.